ಬಾಳು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾಳು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ. ಮಣ್ಣಾದಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮಣ್ಣಾದಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. मोगाळ बाबा भयणीनो, येवू क्रिस्तांतल्या जेजू समोर आमी उबे रावन आसाव, थोडी दिंबेर पडून आसाव. मोगाळा जेजू, ह्या प्राचीत काळार आमच्या जिवितांत मागणे, कुडीची दंडवून, उपवास, दान धर्म करणं
आमकां सांगता त्या प्रमाणे आमच्या जिवितांत तुका बरो सांगात दिवंक आमचे प्रयत्न आमी करनासा. आज आमी विविंगड कुटुंबांतलीं विविंगड फिरगजेंतलीं एका उंड्या काल तुजे सरशेन आयल्या जेजू. आमी येता आसतना आमचे कश्ट हाडून आयल्या, थोडी आमी बेजाराय हाडून आयल्या आनी थोडी आमची पिडा घेवन आयल्या, थोडींच आमी संतोशान आयल्या. तशें म्हळ्यार जेजू तुजें तें खरो संतोश आसा, तुजें तें आसा खरें समाधान. ह्या संवसारींत तुजे सरशेन बेजारेन कश्टान पिडेन आयलेल्या कोणाकच तुवें खाली हातांनी धाडूंक नाय. जेजू तूं आमकां पडताय, तूं आमचे काळजां मनां पारखीताय, आमच्या कश्टान तूं भागीदार जाताय. आमी मागलें तूं आमकां दिताय, पूण आमचें तें बावार्थ आसूंक जाय. गूण जावंक बरें मन आमी दाखोवंक जाय. 38 वर्सां जावन ते बेतसदा थळ्या लागीं कश्ट नासल्या त्या मनशाक तुवें भेट केली आनी म्हळें तुका बरो जावं खुशी आसा. त्या व्यक्तीन जाप दिवना. त्या व्यक्तीन सांगितलें जेजू म्हाका बरो जावं खुशी आसा, गूण कर म्हूण. पूण तो ताची दुरां सांगता. जेजू आज आमी त्या 38 वर्सां जावन कश्ट नासच्या मनशा बरी जायते पटी तुजे सरशेन येवन तुका आराधन केला, तुजी आमी स्तुती केल्या, पूण आमच्या जिवितांत आमी बदलावन मागोवंक ना. आनी आज जेजू आमी निचेव करता. आज आमी हांगासर येता आसतना कितें हाडून आयल्या हांव त्या फाटी व्हरिना. म्हणजे जेजू म्हजे कश्ट, म्हजी बेजाराय, म्हजी दूख, म्हजे हागे, म्हजो मोसर, ना बक्षण्याची कृपा हें सगळें तुज्या पांया तळे समर्पण दिवन आज तुजे तावन जेजू संतोष, समाधान, बेसांवां घेवंक आमी हांगासर आयल्या. मोगळो जेजू तुका आमी आराधन करता, तुजी आमी स्तुती करता, तुजो आमी मोग करता. तूं आमचें सर्वस्व म्हणलें वळखून घेता. तूं आमच्या सांगाता आसतना आमकां कितेंच उणें पूण बगना जेजू. तूं जावन आसा आमच्या कुटुंबाचो मुल्या फातर. तूं जावन आसा आमचो भद्र आसरो. ह्या संवसार म्हणल्या दर्यांत जिवीत म्हणल्या दोनीर पैन करून येता आसतना जेजू कितलें वारें वादळ कश्ट अनवर आयल्यार जेजू तूं आमचें जतन घेताय. घबर नाका, भिये नाका. तुज्या उजव्या हातान तुमकां जैते बंद करता, गटाय दिता, मजत दिता म्हणून आमकां तुवें धैर्य दिलाय. ह्या बरोवशान बाबा भयणीनो जेजूक आमी नमस्कार करया. जेजूक आमी नमस्कार करया. आमी कालती जावया जेजूक. जेजू आमकां हर एकल्यांक ह्या वेळार ताची गटाय दिता, मजत दिता, बेसांव दिता. आमी बसया. मौनपण सांबाळया बाबा भयणीनो. जेजू वा सर्गेचो बाप आमचे लागीं उलोवन आसा. देवान उलयल्लें तें उलोवणें म्हज्या अंतस्करणांत आयकूंक जाय. तातूंत आमकांच आमी एक घडी भर विसरून सोडया. देवाक मात्र आमी नियाळया, जेजूक मात्र आमी नियाळया. आनी ह्या संदर्भार देवाचो ताळो आमचें तें आयकूंक आमकां साध्य जातलें. बाबा भयणीनो, देवाची स्तुती केल्ले वरवीं आमच्या जिवितांत असर्यां जातात. आमच्या जिवितांत आमकां समाधान मेळटा.
आमची पिडा सोसूंक आमकां धैर्य मेळटा, बळ मेळटा. देवाची स्तुती करता आसतना देव सार दुस्पोटून वेता. देवाची स्तुती करता आसतना आमकां देवाच्या हाजरेंत जिवीत सरूंक कृपा मेळटा. देवाची स्तुती करता आसतना बाबा भयणीनो आमकां तसो सांगत अनुभव करूंक साध्य जाता. आनी ह्या वेळार येन्स करच्याक आमी फुडें सरया. एक स्तुती गीत आमी गावया आनी ह्या संदर्भार जेजूक बगूंक, जेजूक आमी एकामेका वांटून घेवंक आनी जेजूचो मोग नियाळूंक आमकां साध्य जातलें. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया. उंचायेतावन देव आमचे मागणे आयकता, उंचायेतावन देव आमचे मागणे आयकता. देखून अर्गा ताका ससना ससना, उपकारता सोबावुड्या. देखून अर्गा ताका ससना ससना, उपकारता सोबावुड्या. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना, इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना. विस्तार परजेक ताचे केदी साडिना, विस्तार परजेक ताचे केदी साडिना. देखून अर्गा ताका ससना ससना, उपकारता सोबावुड्या. देखून अर्गा ताका ससना ससना, उपकारता सोबावुड्या. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. विश्वासी मोग ससनाक तकता, ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता. आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा, आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा. ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता, ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता. आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा, आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा. देखून अर्गा ताका ससना ससना, उपकारता सोबावुड्या. देखून अर्गा ताका ससना ससना, उपकारता सोबावुड्या. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताची आमी गीतां गावया. हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया
बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आमकां सांगतेत आसा. हांव भुकेल्लो, हांव थानेल्लो, हांव परको आसुल्लो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. हांव उक्तो आसुल्लो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें. जें कितें तुमी आमच्या हाती ल्हान बाबा मदलें एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या आराधना वेळार आमच्या बाबा भयणी कितें आमी करया? आमी मागया. आज आमचेच पासून आमी कितेंच मागचें नाका. तुमचे पासून मागूंक आमी आसा. एकामेका पासून मागा. थोडे इरात हांगासर आसात. हांव वाचता आसतना तुमी मागा. एव्हरेस्ट डिसोजा शिरेची पिडा गूण जावंक. राफेल रोड्रिगस बऱ्या भलायके पासून आनी जागो बऱ्या मोलाक विकून वसूंक. जेसिंता मोंतेरो डायबिटीज आनी एलर्जी गूण जावंक. क्रिस्टीन मोंतेरो सर्व पिडे शिडेंतले सुटका मेळोवंक. मेटिल्डा डिसोजा कॅन्सर पिडेचो रिपोर्ट नेगेटीव येवंक. सेलीन बऱ्या भलायके पासून एका चेरक्याची पेंगटाची एलर्जी गूण जावंक. हातापांयांची दूख, गांठीची दूख, पेंगटा दूख आनी फाटी दुखीन वळवळतल्या पासून. फेड्रिक्स ब्रॅक्स पांयांक सोलोंक बोळ मेळच्या पासून. तशेंच गांठी दूख आनी शिराच्या समस्येंतल्यान सुटका मेळोवंक. बनिफास डिसोजा कुटुंबाच्या आशिर्वादा पासून आनी बिझनेस बऱ्या रितीन जावचे पासून. 2 कुटुंबांत शांती समाधान रुतां जावंक. क्रिस्टल, नताशा, रेचल आनी एड्रीन बरें काम मेळचें पासून. प्रिन्स डिसोजा, एस्टीन आनी स्टॅलिन SSLC परिक्षेन बरें शिकोवन बरें फलितां हाडूंक. रेशल सेक्वेरान परिक्षेन बरें करूंक. SSLC PUC परिक्षे तयार करतल्या हर एका भुरग्यां पासून. पोरणे घर बऱ्या मोलाक विकून वसूंक. बिझनेस बऱ्या रितीन जावचे पासून. जागो बऱ्या मोलाक विकून वसूंक. इंटरव्यू पास जावन बरें काम मेळचें पासून. जाग्याची केस बेगीनच इत्यार्थ जावचे पासून. जोझफ डिसोजा घरांतले सर्व अडखळे निवारचे पासून. पीटर वास कुवेट द सेटलमेंट बेगीन जावचे पासून. भावा भयणी मदलो संबंद बरो जावंक. बरी सैरीक मेळचे पासून. एका जोड्या भुरग्याचें देणे मेळचे पासून. एकलो ICUंत आसा ताका बेगीनच त्या ICUंतल्यान बरी भलायकी जोडून कुटुंबां येवचे पासून. एकल्याची विजा मेळोवंक तशेंच इन्क्रिमेंट अलावन्स मेळोवंक आमचे लागीं इतल्या जाणांनी मागोवंक सांगलां. तुमी हांगासर बरोवन घालून जावंक पुरो. आमी ह्या वेळार तुमचे पासून मागता. तुमकां कितें बरोवन घालूंक आसलें, कितें मागूंक आसलें ह्या वेळार उगडासा काडा. जेजू आमच्या काळजा मनांत कितें आमी चिंतून आसा ताचेर आशिर्वाद घालता. त्या देखून हर एकली तुमच्यो गरजो उगडासा काडा आनी आमी मागया. हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3:13 पयली वळ सांगता. बाबा भयणीनो, बाबा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचें सोडी नाकात. तुमच्या दाराक बोडयतेल्यांक बिडार दिवंक विसार नाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेनासतना देवदूतांक सत्कार केला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितली बरी उतरां बाबा भयणीनो. एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात. जायते पोटी आमकां कळीत नासले आमच्या बाबा भयणी सांगता देवाच्या हजरपण आमी अनुभव करता. देवाच्या मोगाक आमी मोल बांदूंक जायना. देवाचो मोग शर्ता रहीत अपरिमीत. तो हर एकल्यांक एकाच रितीन दिता. पातक्यांक उणो, भाग्यवंतांक चड म्हूण ताचें थंय ना. जेजू आयलो पातक्यां खातीर, भाग्यवंतां खातीर न्हय. आनी आमी हर एकले संवसारी जिवनची हर एकली अस्कत मनशां. आनी आमकां अस्कत मनशांक सक्तीन भरचे खातीर देवान आपल्या पुता जेजू मरेपात 7 सक्रामेंत घडल्यात. तातूंत एक जावन आसा कोमसाराचो प्राजिताचो सक्रामेंत. आनी हो सक्रामेंत आमी हर एकली तोबळ तोबळ स्विकार करता आनी आमचें आंतरीक जिवीत नवें करूंक, पवित्र करूंक आमचे प्रयत्न करता. ह्या सक्रामेंताचो महत्व दीस वेता वेता आमचे मदें तो सोडून वचचो न्हू, उणो जावंक न्हू जो बाबा भयणो. ताजे करून देवाचो मोग अपरिमीत. देव रागार जावंक सावकास, बोगसूंक सदांच तयार.
बॉक्सनाची जरताचे ते हर एका दिसा वळून आसा. आज आमच्या जिवितांत आमची अस्कत काय दोडती जाल्ले वरवीं आमचे कश्ट संकश्ट दोडते जाल्यात. त्या देखून पयल्यान पयलें आमच्या आंतरीक जिवितांत बरोवन आसली कुसोडाय ते कश्ट ती बेजाराय आमी काडिचे जाल्यार आमी देवा लागीं आनी पेल्या लागीं राजी जावंक जाय. बाबा भयणो, कितलीं जाणां आमी संतोशान आसा. आज आमचो संतोशाक थंयसर अडकळ आसा. आमचें तें उणेपण हें आमी विसरूंक नजो. त्या देखून इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 59 आवस्वर पयल्या 2 वळेंत आमी नियाळता. देवाचो हात आमकां आशिर्वाद दिवंक तितलो मोठो न्ही, आमचे मागणे आयकूंक सकना तितलो बेरो न्ही, तो केप्पो न्ही. बगार म्हज्या आनी तुमच्या अपराधा वरवीं पातका वरवीं देवाचे आनी म्हजे मदें एक वेगळा सर थंयसर पातकाचो दोरो आसा. त्या वरवीं एक वेगळा सर जाला. आमचे मागणे देवाक आयकना म्हूण आमकां भोगता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या देखून बाबा भयण ह्या प्राजीत काळार खंयसर आमकां अवकाश आसा थंयसर वचून एक सुटावे कुमसार जावन पयल्यान पयले आमी देवा लागीं राजी जावंक जाय. आमचे मदें आसलो देवान आमचे मदें आसलो पातकाचो दोरो आमी तो कोसलोन घालूंक जाय. ह्या मारिपात आमच्या जिवितांत आमी बरेंपण जोडूंक जाय. मोगाळ जेजू, आज हांगासर आसलेली आमी हर एकलीं तुजे लागीं राजी जावंक आशेता. आनी तुजे मिसा वस्तुतेंच जेजू हे संवसारी एकामेकाक बोगसूंक आनी देवा सांगात राजी करूंक तूं आयलाय. आनी तुवें आमकां राजी संदानाच्या त्या उतरां मारिपा तूं आमकां बेसावांनी भरल्याय. आज हांगासर आसलेल्या हर एका बाबा भयणीचेर तूं आशिर्वाद घाल आनी तुजी उतरां तुजो मोग नियाळूंक आनी तसो मोग एकामेकाक वांटून घेवंक तुवें आमकां बक्षिल्ले बरी पेल्याक आमकां बगसूंक तूं आमकां सुडसुडीत कर. बाबा भयणीनो, देवाचें उतर सांगता तूं वेदीचेर कितेंय तूं काणीक भेटोवंक वेताय जाल्यार तुज्या बाबा लागीं बैरी लागीं तुका कितें म्हणे उणेंपण आसा राग आसा आनी भक्त जाल्यार ती काणीक थंय सोड आनी पयलें वचून बक्षी. त्या देखून ह्या एक घडीभर आमी उगडासा काडया. म्हाका कोणा लागीं म्हज्या पेल्या लागीं म्हाका कितेंय अडकळ भक्त जाल्यार उणेंपण भक्त जाल्यार ह्या वेळार पयल्यान पयलें जेजूक आमी सांगया, ह्या म्हज्या भयणी थंय, ह्या म्हज्या बाबा थंय, ह्या म्हज्या इश्टा थंय म्हाका राग आसा, म्हाका बेजाराय आसा. त्या देखून जेजू ह्या वेळार आज तुजी बेसामां जोडच्याक, तुजो मोग अनुभव करच्याक, म्हज्या जिवितांत बेसांव हांवें म्हज्या कुटुंबां व्हरच्याक म्हाका कितें अडकळ आसा हें तुज्या मुखार सांगता. त्या बाबा भयणीचे तूं आशिर्वाद घाल म्हूण आमी पयलें सांगया. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, आराधना तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं जावन आसाय आमचो सोडवंदार, आमचो रक्षक, आमची जतन घेताय, आमचो मोग करताय, आमकां बेसामां दिताय. मोगळा जेजू, आज या देव मंदिरांत या देव टेंपलांत तुजेर बाबार्थ दवरनो, तुजेर पातयेनी दवरनो, तुजे लागीं मागोवंक हांगासर आयल्या एका कुटुंबा भशेन तुजो मोग करता, तुजें आराधन करता. मोगळा जेजू, तुजी उतरां आमच्या पावलाक उजवाड जावन आसात. जेजू, तुज्या उतराचेर बाबार्थ दवरनो आमी मागता. जेजू, तुजी उतरां आमची पिडा गुण करता, आमचे कष्ट संकष्ट परिहार करता. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, मोगळा जेजू, आज आमी हर एकली आमची अस्कत काय, आमचे उणेपण, आमची बेजाराय, आमची पिडा शिडा, आमची खंत सगळें तुज्या पांया तळा समर्पण दिता. जेजू, म्हज्या दाव्याक, म्हज्या उजव्याक, म्हज्या मुखल्यान, म्हज्या फाटल्यान बसून आसल्या म्हज्या बाबा भयणी पासत तांच्या कश्टां पासत हांव मागतां. जेजू, आयच्या दिसा म्हज्या कुटुंबाची जायतीं जाणां वावराच्या जाग्यार आसात, कुटुंबांत आसात, पैनार आसात, परगांवांत आसात.
तोडी येदोळुसू येदोळुस मोरना मरीपात मोरना मरीपात तुझ्या राजाक पावल्यांत देवाचो तांचो हे उगडास करता हे जेजू आमचेर तू काकुळू दाखय आमची पातकां बक्षी आमकां तुमचो मोग करूंक पवित्रिंद दिसो मोग करूंक आशीर्वादीत कर हालेलुया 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 मोगळा जेजू तुवें सांगलाय दुश्मनाचो मोग करा द्वेषितल्यापासून मागा मोगळा जेजू म्हाका वायट केल्ल्याचो म्हजे विशीं खबरो केल्ल्याचो या वेळार उगडास करता तांकां तुज्या अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर पवित्र कर तांची आनी म्हजी चिंतपा पवित्र कर मोगळा जेजू आमी तुजी स्तुती करता आमी तुका आराधन करता हालेलुया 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 येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र हालेलुया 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 अर्गा जेजू मोगळा जेजू स्तुती जेजू हालेलुया हालेलुया हेरांक बरें करूंक आमी केन्नाच विसारनो जो बाबा बेन नो डू नॉट फॉरगेट टू डू वेल टू अदर्स हेब्रेवांक बरयल्या पत्रान अवस्वर 13:16 वळ सांगता हेरांक बरें करूंक आनी दान धर्म दिवंक विसार नाकात असलीं बलिदानां देवाक मानवतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां थोडी म्हणी आमच्या जिवितांत पाळल्यार बाबा बेनो आमच्या जिवितांत जायतें आमी वगडायलें जोडटा आनी एक उतर जावन आसा हेरांच्या गरजां पावचें हेरांच्या गरजां पावचें म्हणटा आसतना आमी सगळ्यांत चिंतचें आसा दुडू ना हेरांक इल्लो वेळ दिवन आमी सेवा करन तांकां आयकल्यारय पावता असलें एक बरें करूंक आमकां साध्य आसा त्या देखून जिसूलाक आमी करपा मागया जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 3:17 वळ सांगता ह्या संवसारांत ग्रेस्त काय आसलेलो कोणीय आपलो भाव गरजेंत आसा तें पळोवन आपलें काळीज धारून करीत जाल्यार ताचे सोबेन देवाचो मोग कसो आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जर दुबळी भाव भयणी आमचे लागीं कितें कुमोक मागतात कितें गरज मागतात आमी धारून जाल्यार त्या मोग म्हणल्यार काळजांत देवाचो मोग कसो आसत की म्हणून पवित्र पुस्तक सवाल करता आनी हें सवाल म्हाका आनी तुमकां बाबा भयणीनो फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 2:34 वळ सांगता तुमचो सुस्वंत आदाय पळय नाकात बागार हेरांचें बरेंपण तुमी सोदा देखून तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं प्रेज द लॉर्ड जायते पोटी बाबा भयणीनो हे संवसारी जायते शिकप आपणावन जायतें धन दिर्वें आपणावन म्हजें आनी म्हज्या कुटुंबाचो आदाय पळयल्ल्या आमकां जर दुखां गळून आसच्या दुबळ्या धाकट्यांचे कश्ट आमकां समजूंक असाध्य जाल्यार तांच्या गरजांक पावना जाल्यार जेजू लागीं मागा जेजू तुजें मन म्हजें जावं दी त्या देखून फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रांत सांगलां संत आदाय पळय नाकात हेरांचें बरेंपण तुमी सोदा जेजून म्हणलें आसा 5,000 लोकां उड्या मासलें ददोशी करच्या पयलें तुमीच तांकां कांय म्हणी खावंक दिया जेजूची उतरां बाबा बेन लुकाच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा तुमीच तांकां खावंक दिया आज आमचे पैकी सबारांक देवान जाय तितलें दिलां आनी ताणें सांगलां तुमीच उरल्यांक खावंक दिया आमी दिलां गी बाबा बेन आमकां सगळें विचारया जेजू मुखार जेजून आमकां जाय पुरतें दिलां पूण आज म्हाका भलायकी ना म्हज्या घरांत म्हज्या फ्रिजांत म्हज्या स्टोर रुमांत जायतें आसा पूण डायबेटीक पुंजोन दवरलां सांगया जेजो म्हाका खावंक जायना दुबळ्या धाकट्यांक कांय तरी इल्लें दिता इल्ली कुमो करता देवाचें उतर सांगता पेल्याच्या कश्टांत भागीदार जाया एकामेकाचे कश्ट समजून घेया एकामेका भावा भावंडा भशेन जियेया एकामेकाचे कश्ट हळू करा एकामेका सोसणीक जाया बाबा भयण पवित्र पुस्तकांत मेळचें वखद येन्स आस्पत्रे गेल्यार इतले उठले गुळयो दितात ते खावंक आमकां अर्गना खराय जाता पूण बाबा भयण पवित्र पुस्तकां दिवचीं उतरां वखद म्हळ्यार थंयच
एकामेका सोसणीक जाया, एकामेका बक्षिया, कनवळ्याचें, दिनपणाचें, कलतेपणाचें, मोगाचें, बक्षूचें काळीज हें आमी देगेर दवरून बाबा बेनो आमच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट, दुखां, बेजाराय मागून घेता. तातूंत जेजू हरी एका घडये बायबल उक्त करता आसतना आमच्या हरी एका समस्यांक परिहार दिता हें आमी विसरून सोडता. ह्या संवसारांत हरी एका पिडेक, हरी एका समस्यांक वखद पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. पूण आमकां पवित्र पुस्तक उक्त करून थोडो वेळ वाचूंक आमचे लागीं वेळ ना बाबा बेनो. त्या देखून मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 12 24 ओळ सांगता, तुमी पटवून पडल्यात. कित्याक देवाच्या उतराचेर तुमकां पातयेनी ना, देवाच्या समर्थेचेर तुमकां पातयेनी ना, देखून तुमी पटवून पडल्यात. त्या वेळार जेजून फारिजेवांक, शास्त्र्यांक सांगलें, आज जेजू ह्या आल्तारींत म्हाका तुमकां सांगता. कित्याक आमी जेजूच्या सक्तीचेर बाबार्थ दवरून जियेनांतले वरवीं आमी पटवून पडल्या. मनशाच्या उतराक बुलोवन आमी जेजूच्या मोगांत देवाच्या सक्तींतल्यान पयस गेल्या. बाबा बेनो आमी फाटी येवंक जाय देवाच्या उतराच्या कुरपेन भरचे पासून. त्या देखून आमी जेजू लागीं मागोवंक जाय, जेजू म्हाका कुरपा दी, तुज्या उतराची सकत दी म्हणून. होसेया प्रवादीच्या पुस्तकांत थंयसर सरस्पर देव सांगता, मनीस आज गिन्यानाच्या आबाबा वरवीं कश्टून आसा. म्हणजे देवाच्या त्या समजणे वरवीं, देवाच्या उतराच्या सक्तेचे आबाव आमचे ते आसा. आमी हर एकली रितीरे येता, आराधना करता, देवाचें उतर नियाळ करता, पूण आणकी आमचे ते देवाच्या उतराची सारकी समजुनी उणी जाल्या बाबा बेनो. ह्या मरेपात आमच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट आमी मागून घेता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या देखून बाबा बेनो वैयक्तीक रितीन आमी हर एका दिसा देवाचें उतर वाचूंक जाय, देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय बाबा बेनो. आनी ह्या मरेपात आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण जोडूंक आमकां साध्य आसा. त्या देखून करण्या विने भावार्थ व्यर्थ म्हूण सांगता. आमच्या जिवितांत करण्यो नासतना, बऱ्यो करण्यो नासतना कितलेंय भावार्थान आमी मागणें केल्यार ते व्यर्थ म्हणटा. भावार्थ आनी बऱ्यो करण्यो सांगात वचूंक जाय म्हणून जाकोबाचें पत्र आमकां सांगता. बाबा भयणीनो, हांव तुका मागता, मागणें करता म्हळ्यार पावना. म्हणजे मागणें सांगता, हांव तुका कुमकी करता म्हणलें तें हांवें सांगातास करूंक जाय. आनी ह्या मरेपात आमच्या क्रिस्ती जिविताक खरो अर्थ येता आनी ह्या खऱ्या अर्थाक देवाची बेसावां मेळटात हें आमी समजून घेवंक जाय बाबा बेनो. त्या देखून धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत अवस्वर 20:30 आनी 5 ओळ सांगता, तुमी कश्ट वावंट काडून वावरून अस्कत्यांक कुमो करी जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कितली बरी उतरां बाबा बेनो. तुमी कश्ट वावंट काडून वावरून अस्कत मनशांक कुमो करी जाय आनी घेवचे वरणी चड दिवच्यांत दादोसकें आसा म्हणलें समजून घेवंक जाय. हें सुलाभ ना बाबा बेनो. म्हाका सांगूंक सुलाभ, तुमकां आयकूंक सुलाभ, म्हूण म्हाका तुमकां जिवितांत पाळी जे जाल्यार म्हजें मन, तुमचें मन क्रिस्ताचें मन जावंक जाय म्हूण फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रांत सांगलां. त्या देखून आमी पयलें जेजूचें मन आमचें करून घेवया, जेजूचें मन आमचें करून घेवया. जेजू आमकां दिता असल्यो संगत्यो. आज आमी दुडू मागल्यार आमकां दुडू दिना, आमच्या हाता पांयाक बोळ भलायकी दिता. म्हाका घर दी म्हळ्यार अजाप जायनात, तें घर करूंक आमकां देव बुदवंतकाय दिता. त्या देखून जेजू लागीं आमी मागोवंक जाय सर्गेच्या राजा खातीर कितें गरज आसा तें. त्या देखून माथेवाच्या वांजेलां सांगलां, सदां तुमी पयलें सर्गेचें राज्य, उपरांत तुमकां संवसार कितें जाय सक्कड दितलो. सर्गेचें राज्य म्हळ्यार समाधान, सर्गेचें राज्य म्हळ्यार संतोष. संतोष समाधान मागा, देव तक्षण दिता बाबा बेनो. आज आमी हेंच मागया, देवाचें समाधान, संतोष, आनी तो आमकां देवच्या कितेंच उपगन करिना, फाटी फुडें पळयना. एक कडेन आमी दोळे तंपया, आमी जेजू लागीं मागया. इतलो नियाळ केल्या उपरांत जेजू लागीं कशें मागचें म्हणून आमी कळटा. पेल्या पासून मागया, पेल्याच्या गरजां पासून मागया. आनी ह्या संदर्भार पेलो हेरां आमचे पासून मागतात. आनी ह्या वेळार आमचो देव संतुश्ट जाता. कित्याक आमचे मिसांवूस हर एकल्यांक देवा सरशीन व्हरचें न्ही, देवातावन मेकळें करचें, देवातावन पयस व्हरचें. केदळ आमी एकामेका दूर सांगता, एकामेका वायट उलयता, एकामेका वायट कोपरो करता, देवाच्या राजातावन आमच्या बाबा भयणीक पयस व्हरता. हें आमचें मिसांव न्ही. आमचें मिसांव जावन आसा सगळ्यांक सांगाता हाडचें, सगळें सोंसून व्हरचें आनी देवाक समर्पवचें. असलें भोगप आमचें तें आमी रुतां करूंक जाय. एक आमी गीत गावया बाबा बेनो, आनी गितां मरेपात आमचें आमी समर्पण करया. आनी समर्पण करता आसतना देव आमकां उक्तें करतलो. आमी जिवंत आसतना कितें दिवंक जाय. देवान जेजून जिवंत आसतना साबार संगत्यो आमकां दिल्यात. आनी आज तोच जेजू
आमकांय तेंच करूंक बेसांव दिता. ताचे कडेन जोगतें गीत गावया आनी देवाक आमचें जिवीत आमी समर्पण करया. तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच मोसो गोडी बरो तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच मोसो गोडी बरो पोस करताय तूं दिवंक सरो दुस्मणा ताव कण पारो पोस करताय तूं दिवंक सरो दुस्मणा ताव कण पारो तूंच पुरो सौम्या तूंच पुरो तूंच मोसो गोळी भरो तूंच पुरो सौम्या तूंच पुरो तूंच मोसो गोळी भरो. मगळ बाबा बिन्नो जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारीक येवकारिस्त घडलो. जिवंत आसतना घडलो उडासतो बरा. मेल्या उपरांत न्ही निमाणे ब्रेस्तर दीस ताणें आपल्या शिसां बराबर येवकारिस्त घडलो आनी जीव आसतना दिलो. घेयात आनी खायात, घेयात आनी पियेयात, दोशी जायात आनी म्हज्या उगडासा करात. मेल्या उपरांत न्ही आमी उडासान दवरया. जेजून ताका खुर्सार मारतल्यांक बक्षिलें. मेल्या उपरांत न्ही मरचे थोडेच घडये पयले. आज त्याच जेजू लागीं सांगया, जेजू तुंचो पुरो म्हाका, तुंचो म्हाका आदर्श. आज ह्या संवसारी मनशाची उतरां म्हाका तुज्या मोगात हांव, तुज्या राजांत हांव, तुज्या कृपेंत हांव थोडे फावटी पयस व्हरता जावंक पुरो जेजू. पूण तुवें जिवंत आसतना करून दाखयलें हांवें करूंक जाय, पाळूंक जाय, जियोंक जाय आनी हेरांकी जियोंक सोडूंक जाय. त्या देखून म्हाका जेजू तुंचो पुरो, तुजे सकत पुरो, तुजी उतरां पुरो, तुजो मोग पुरो, तुजो सांगात पुरो. तुज्या सांगातांत हांव संतुश्ट जाता. जेजू लागीं सांगया बाबा बेनो, देवाचें राज्य ह्या संवसारीन जेजून स्थापीत केलें. मेल्या उपरांत न्ही, जिवंत आसतना सगळी रात ताणें मागणें केलें. सगळी रात मागणें करून बापाची खुशी तो जाणा जालो. आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं ताणें एक समुदाय बांदून हाडलो. 12 जाणां विंचून काडले. मेल्या उपरांत ती जेजू खुर्सार मरून पुनः जिवन जालो आनी शिंपडलेल्या लोकांक ताणें सांगात हाडलें. समुदाय ताणें बांदून हाडलो. आज आमी एक समुदाय जावन हांगासर मेळ्ळे. हांव जेजून केल्लें तें बरें पळोवन मुखारसून व्हरूंक त्या जेजू लागीं सांगया, जेजू तुंचो पुरो म्हाका. तुंच आधार म्हाका तुंच आधार तुंचर घर पावचेंदा. तुंच आधार म्हाका तुंच आधार तुंचर घर पावचेंदा. व्हड सुखमेरांक तुंच पुडार पातकी मनशांक माफुदा. वाट सुकलेल्यांक तुंच पुडार पातकी मनशांक माफुदार. तुंच आधार सौम्या तुंच आधार तुंच घर पावचेंदा. तुंच आधार सौम्या तुंच आधार तुंच घर पावचेंदा. बघचनो जीव आसतना दिल्ल्यांत आमकां दोदोसकाय आसता, संतोश आसता. सोम्याच्या मेसावांत भागीदार जावंक आमकां अवकाश मेळटा. आमी मेल्या उपरांत आमच्या भुरग्यांनी कितलें दिल्यार रे तितलेंच. भुरग्यानो, तुमचे आवय बापूय जीव आसतना तुमी दिया, जेवणां दिया, कितें कोणा दिवंक दिया, तांच्या नांवार दिया. तांच्या दोळ्यांनी संतोष पळोवंक मेळटलो. तांच्या मुखार म्हळ्यार तो संतोष पर जळटलो. आमच्या मदें घडचें दुसरें न्ही गे बाबा भयणो. जीव आसतना सक्कड आमी पुंजाण दवरता. खंतीन बेजारेन उपाशी पडून पोटाक भूक बांदून राग मसूर लढाय झगडें करून आमी जियेता.
आणि आमरी पात असली भलायकी आमी बिगडायता. जेजून येस करूंक आमकां हे संवसारी जिवीत दिल्लें. हर एकले म्हणटा आमी 4 दिसांची जिवीत, 4 दिसांची जिवीत. हेरांक आमी शर्माव दिता, पूण आमी आमचें जिवीत पाळिना. आणि आमरी पात बाबा बेन कश्टा वयर कश्ट, दुखा वयर दुखा आमी वेंगून घेतल्यान. त्या देखून आमी जीव आसतना दिवंक जाय बाबा बेन बरेंपण, बरी बेसावां. आमच्या घरांनी प्रायवंतां वडिलां आसात, तांचो जीव आसतना आमी मोग करया, सेवा करया, तांकां बरो संगत दिवया. सबार कुटुंबांनी आज कशें घडटा, जीव आसतना प्रायवंत आवय बापायक सारकें वखद दिनात. मेल्या उपरांत इंजेक्शन दिवन एक हप्तो मर्शेरीन दवरतात. जीव आसतना एक फॅनांतल्या दगीच्या कुडांत बेड्डार दवरतात. सडीत खावंक दिल्यार उदकाडे मोशन करतात म्हणून खावंक दिनात. कितले दाखले आसात बाबा बेन. आमच्या ल्हानपणांत आमची मेळ्याकांड पसुल्ली आमची आवय बापूय जीव आसतना तांकां आमी जीवशी मारता. असल्या संगतीत भागीदार जाल्यार जेजू लागीं बक्षाने मागया आमी. खरेंच म्हजो काळ जेजू लागीं बक्षाने मागया. मेल्या उपरांत ताका सगोणीच्या पेटेन दवरता. जीव आसतना बरी उतर आमचे लागीं ना. मेल्या उपरांत आमचे लागीं आसात पयशे, तांकां दान दिवंक, लाखांचो फोंड बांदूंक. जीव आसतना करिनातले मेल्या उपरांत करन काले बाबा बेन आमी जोडचे, आमी वगडावचे. देवान दिल्ली मोतयां आमचे आवय बापूय आनी तांचे मरेपात आमी देवाचो मोग, देवाचे प्रतिरूप पळयल्ली आमी मेल्या उपरांत कोलम नाठा करता. जेजू लागीं मागया बाबा बेन मागया. आमचे आवय बापूय येदोळस मरण पावल्यान जाल्यार आमी तांकां बरो पोस करूना जाल्यार जिवंत आसतना बक्षाने मागया आमी. दुखां आमकां येतात, बेजारी आमकां बगता, पूण जिवंत आसतल्यान तुमी नीज जावन बागी. आणखी अवकाश आसा तुमकां, सर्गेचे दार उक्तें आसा, जेजूची कृपा वळोन आसा. आवय बापेचो मोग करूंक आवय बापे कसलेंच जावं दीत बाबा बेन न्हू. आयच्या पयल्या शिकोवण्यांत कुर्सा वयल्या जेजूच्या उतरा विशीं सांगता आसतना थंयसर जेजूच्या मिसावांत ताच्या कुटुंबाच्यांनी ताच्या सांगात्यांनी बरो सांगात दिवना. जेजूक तांणी येवन म्हणलें आसा जेजूची तकली फिरवल्या, तरी जेजून तांचो मोग कसो रवंक ना. ताणें सांगात दिलो, मोग दिलो. सबारांनी जेजूच्या बाबांनी ताचे ते भावार्थ धरून वतलो. जेजू सडूंक ना, कुटुंबाचो मोग केलो. आज आमकां तेंच करून सांगता जेजू बाबा बेन आमच्या कुटुंबादरसो तुमच्या बाबा बेनीचो मोग करूंक, जिवंत आसतना मोग करूंक, जिवंत आसतना ताची सेवा करूंक, जिवंत आसतना तांकां बरो सांगात दिवंक आमी मागया. पुंजोन दवरून कितेंच आमी जोडिना बाबा बेन. वगडायता आमी, वगडायता आमचें समाधान, वगडायता आमची भलायकी. कितें जाय तितलें पुंजोन दवरया. उरलें आमच्या बऱ्यापणा पासून, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या पासून आमी गोळसुवया. मनशाचें जिवीत खेदाळ आखेर जाता म्हणलें कळीत ना बाबा बेन. ह्या उदकाचेर आसले बुळबुळ्या बरें आमचें जिवीत खेदाळ तो बुळबुळ फुटता म्हणलें कळीत ना. त्या देखून देवान दिल्लें जिवीत, देवान दिल्लें आवक त्या देवाक मात्र कळीत आसा. त्या देखून आमी देवा थंय, जेजू थंय, ताच्या उतरां थंय अवलंबीत जावंक जाय. त्या देखून उडास दवरया. तुमचो पुरो म्हाका जेजू, तुमचो पुरो म्हाका, तुमचो म्हज्या वाटेक दिवो. तूं म्हाका म्हज्या अंतस्करणांत रेवडावन आसतलो दाट काळोख तूं काण्ण उडय आनी तो पवित्रत्मेचो उसवाड म्हजे थंय रुतां कर. आनी ह्या वेळार जेजू म्हजें जिवीत, म्हजें आत्मीक जिवीत, म्हज्या बाबार्थाचें जिवीत पिड्ड्यार करचे संगत्यो म्हजे तान ते काण्ण उडय जेजू. म्हाका नितळ कर जेजू, म्हाका पवित्र कर म्हणून आमी ह्या वेळार मागया. तुंस पावो म्हाका, तुंस पावो, थँक्यू जेजू. तुंस मुझे वाटेक दिवो. तुंस पावो म्हाका, तुंस पावो, तुंस मुझे वाटेक दिवो. जीव दिलोय धांवडावन काडो, बरवशाचें केण फाको. जीव दिलोय धांवडावन काडो, बरवशाचें केण फाको. तुंस पावो सोम्या, तुंस पावो, तुंस मुझे वाटेक दिवो. तुंस पावो सोम्या, तुंस पावो, तुंस मुझे वाटेक दिवो. वय जेजू,
तुमचो पुरो म्हाका, तुजी उतरां पुरो, तुजो सांगात पुरो, तुजो मोग पुरो. बाबा बहिणो, एक घडी पर आमी उबे रावया. जेजू लागीं सांगया, आमच्या हात उबारया. जेजूक आमी सांगया, म्हजें म्हणलें कितेंच ना. आमी हात उबारता आसतना जेजू आमकां हर एकल्यांक जेजू उखल धरतलो. कशें आमच्या कुटुंबांतले नेण्टेले भुरगे रडोवन येवन हात उखलता आसतना आमी त्या भुरग्याक उखल धरता, ताचो मोग करता, ताचो पोस करता. आनी ह्या वेळार आमचो सर्गेचो बाप ह्या वेळार ताचे भुरगीं हात उखलता आसतना आमकां हर एकल्याक वेंगोवन धरता. न्ही आमच्या कुडीन बाबा बीन आमच्या कश्टान, आमच्या पिडेन कोणाक पुरा कश्ट आसात उगडा सकडा. आनी जेजूक हात उबार सांगा, जेजू म्हजे कश्ट निवार म्हूण सांगया. जेजू आमकां उखलतलो आमच्या ते कश्ट येता, आमच्या बेजारा येता, आमच्या दुख येता. कोणें पुरो आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां तांचो उगडास काडा. आमी मागोवंक आयल्या हांगासर, न्ही हांव पळोवंक आयल्या, आमी मागोवंक आयल्या. आनी आमी मागोवंक जाय ह्या वेळार. जेजू ह्या वेळार मागणें करच्या हर एकल्या बाबा भयणींक ताची मागणी तूं आयक, ताचेर तूं आशिर्वाद घाल. बाबा भयणो, म्हजें आनी तुमचें म्हणलें कितेंच ना ह्या संवसार हें उडासान दवरा. किर्तान 20:4 पयली वळ सांगता, सर्वेस्पराचे अधीन आसा सगळी पृथ्वी आनी तांतू आसा तें सगळें संवसार आनी तांतली हर एक वस्तू ती सगळी देवाची. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें म्हणलें सोण सोडा, सगळें देवाचें. बाबा भयणो, देवाचें म्हणटा आसतना देवान दिल्लें मोगान आमी स्विकार करीचें. हागाय प्रवादी अवस्वर 2:8 वळीन सांगता, रुपें म्हजें, भांगार म्हजें, उलयता तो दळबरसो सर्वेस्पोर. हालेलुया. कोणाक पुरा रुप्या ते भांगारा ते मोग सोड आसा, उडासन दवरा. देवाची उतरां, जागोवण्याची उतरां, आनी तो म्हणटा हांव दळबरसो सर्वेस्पोर उलयता म्हणून. कितेंच ना बाबा भयणो, कितेंच ना. देखून आमी हात उबार सांगया, आमी अबल जावन आसा. जेजू तुजी दिश्ट म्हजे ते ना जाल्यार, तुजो सांगात म्हजे ते ना जाल्यार हांव एकसुरो. जेजू हांव कंडी जावन ह्या संवसारीक काळोखान नासन मेतलो. म्हज्या पातकाचो काळोख आसा जाल्यार तुजो पवित्र आत्म्याचो उजवाड म्हाका परत्याक वाटेन मुखार व्हरता. जेजू ह्या पासून तुका अर्घ दिता म्हणया. परनेसोल्या द्वितीय पुस्तक अवस्वर 8:18 वळ सांगता, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो उगडास दवर. तुवें ग्रेस्तकाय पुजावंक तुका सकत दिल्ली, बुदवंतकाय दिल्ली थाने. देखून ताका तुज्या देवाक तुज्या जिवितान विसर नाका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. केदे व्हडले मनीस आमी जावं दी बाबा भयणो. हे संवसारी केदे व्हडली PhD म्हाका मेळोवन दी. सोम्या मुखार हांवें कलतो जावंक जाय. संवसारी मनशा मुखार हांव व्हडलो मनीस तरी देवा मुखार, कुर्सार उमकळच्या जेजू मुखार आमी अबल जावन आसा. बाबा भयणो, कितले शिकप, कितली बुदवंतकाय, कितली जानवाय आपणायल्यार एक घडी पुरो जेजूक, एक सेकंड पुरो जेजूक सकयल दवरूंक आमकां असलें घडीत मेळोन असल्या संगतीने आमी मेतेर जावचे नाका. बाबा भयणो, संवसारी आमकां जिवीत दिला आमी संतोषान जिवच्याक, आनी एक दीस सर्गीच्या राजाक थंयसर संतोषान येवच्याक. न्हय हांगासर झगडोन ल्हान ल्हान संगतीनी आमी आमचो समाधान वगडोवच्या खातीर निचोव करया. बाबा भयणो, आमी निचोव करया. आमच्या शेजारा बाबां मदें, आवय भुरग्यां मदें ल्हान ल्हान मनस्तापा वरवीं उलोवणें ना. एकामेका आमी भेट करना. बाबा भयणो, एकाच घरांत आमकां सगळ्यांक रावोंक जायना. त्या देखून आमी घरां दुसरी बांदल्यान भोव बरें देवा करगा. पूण आमची काळजां मनां आमी वांटे फाटें करचे नाकात. एका आवय बापेची भुरगीं आमी दुसऱ्या घरांनी जियेता. पूण देवाचें उतर सांगता, एका मनान तुमी एकवटून मागशात जाल्यार तुमकां मागलें सगळें मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज ह्याच कारणा वरवीं भाव भयण आमकां मागलें मेळना. एकाच कुटुंबांतलीं आवय बापय भुरगीं काळजां मनां वांटे फाटें करून इंगड विंगड जावन मागतात, खंय मेळटा. पवित्र पुस्तक उक्तो करून गेल्यार आमच्या समस्यांक थंयसर जाप आसा. ते देखून आमी एका मनाची जावन मागोंक जाय. खंयसर दोग वा तेग म्हजे आमी मागतात, थंयसर हांव आसा. आमच्या कुटुंबांत मागणें कशें आसा, एकलो कुजनान एकलो
लॅपटॉपार एकलो भायर ना खंयसर दोग वा तेग म्हणजे आमी सांगाता मेळून मागणें करूंक जाय. हे सर्व संगती आमी उडासून दवरूंक जाय बाबा बेन्नो. आजुनी जेजू अद्भुतां असर्यां करनासा. आज आमच्या मध्ये अद्भुत असर्यां करूंक जर आमच्या मध्ये एकल्याक म्हणजे भावार्थ उणो आसा जाल्यार हांगासर जेजूक बरें करूंक साध्य ना बाबा बेन्नो. उडासून दवरा. जेजू गलिलेता नजर येता थंयसर वेता आसतना ताच्या माय गांवा वेता आसतना सबार जाणांक जेजूचेर भावार्थ नातलो. त्या देखून ल्हानशी पिडा गूण केली. मागीर तो मुखार गेलो म्हणून माथेवाच्या वांजेलांत 13व्या वस्वरांत निमाणे आमकां वाचूंक मेळटा. त्या देखून आज आमी हांगासर इतली जाणां समजली हांव मागोवंक भावार्थ ना जाल्यार कोणाकच बरें करूंक साध्य ना जेजूक. त्या देखून आमी हर एकली भावार्थान बरया बाबा बेन्नो. आमी भावार्थान बरया. पेल्या पासून जायते जाणां दुखां गळून मागून आसात. जायते जाणां जेजूचो स्पर्श जोडूंक मागून आसात. जायते जाणां आपल्या भुरग्यां पासून मागून आसात. दादल्या पासून मागून आसात. स्त्रिये पासून मागून आसात. त्या देखून जेजून तांकां आपडचे जाल्यार आमी हर एकलीन आमचो भावार्थ जेजू करूंक जाय. जेजू ह्या वेळार पवित्र आत्म्याची कृपा दी. जोम्याक ती सबार जाणां काळजांत रडोवन आसात. तांकां दुखां ती भायर येवंक अडकळ जायते आसात. जेजू पवित्र आत्म्या देवोन ये ह्या बाबा भयणीचेर. हे पवित्र आत्म्या तूं रास कर तांच्या कश्टांचेर. हे पवित्र आत्म्या तांचे सांगता पैन कर आनी तांच्या पैना वेळार तांकां तूं आदार आनी बेसांव दी. मागया बाबा भयणो पवित्र आत्म्याची कृपा आमच्या सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावराचेर, आमच्या कश्टांचेर, ना बक्षणाच्या हर एका संगतीचेर. आनी जेजू आमकां हर एकल्या ह्या वेळार आपडता. जेजू आमकां हर एकल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन गूण करता आनी आमकां बेसांव दिवंक रेखता. हे पवित्र आत्म्याची आमी स्तुती करया. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचेर. बापा धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचेर. सांगा म्हणूया. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचेर. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचेर. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये शेतांत, आत्म्या ये हांव रागोण आसा तुझ्या मंदिरांत. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरांत जिवितांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव शेतांत, आत्म्या ये हांव रागोण आसा. देवय तुजो, देवय तुजो आत्मा, देवय तुजो आत्मा, देवय तुजो आत्मा आमचेर. जेजू देवय तुजो आत्मा, देवय तुजो आत्मा, देवय तुजो आत्मा आमचेर. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या आमचेर. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या आमचेर. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबा बेन्नो आमकां सबारांक जेजून पडला. सबारांच्या काळजांत तूं संतोष उदेला आनी हो संतोष सांबाळचे पासून आमी आमच्या कुटुंबांत देवाचें उतर वाचूंक जाय. रेतिरेक आयिल्ल्या वेळार आमची गंटी दुखी गूण जातात. बेजारे पयस वता पूण घरा येताना परत्याक फाटीं येता. कित्याक घरांत मागणें ना, इल्लेशें मागणें, ल्हानशें मागणें.
जे कितें तुमी आज जोडला वो करो संतोष तुमच्या कुटुंबांत मुखारसून वरेचें जाल्यार घरांत मागणें सोडया. तुमची भुरगीं बऱ्या वाटेक परततलीं. तुमच्या कुटुंबांत आसतले ल्हान ल्हान समस्या परिहार जातले. मागणें आमच्या हातीर. सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगलां, देवाचें उतर जावं ती तुमची थालवार आनी भद्र कवच ही आमी नेसया, ही आमी व्हरया, ही आमी पाळया. देवाची बेसाबां जोडया. हे देवडा सक्रामेंत म्हणलें गीत गावया. Devoda Sacramenta Sestang naman koruya Purvilya rupa botla Novyo riti adarya सर्वोन्वेचा अस्कत विश्वात भावार्थाचे बोळ दिव्या जसे बापा तसेच पुता उल्हासाने स्तुती जाव पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिटा समाज मी नावाडटा. आमेन. प्रार्थुया. देवडा सक्रामेंता काल आमचे पसोत आमकां बेसांव दिवच्याक आमचे मदें आसून आमकां आदार दिलेल्या जेजू सर्गेच्या बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या हो वेळ आमकां तुवें फावो केलाय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना आमच्या हर एकल्याचें जिवे तुज्या मोगान तुज्या दैवीक सक्तेन बरोवन जे कितें आमी नियाळ केलो हो नियाळ आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां हर एकल्यान बेसांव आनी करपा दी. हे मागणें करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.